कोडू असता, तुमका आवडता? माका आवडाना. कोडू तुमकाय बी आवडना न्ही कोडू, कोणाकूच आवडना. पण आयुष्यात ज्या प्रमाण गोड गरजेचे, सूख गरजेचे, त्याच प्रमाण कोडू आणि दुःख ह्योय गजाली तितल्योच महत्वाच्यो जावन आसात. आणि कोडू खावप ही आमची परंपरा जावन आसा. नमस्कार, हांव धनश्री मणेरीकर आणि प्रुडंटाच्या या खासा कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. दिवाळी म्हळ्यार दिव्यांचो, प्रकाशाचो, आनंदाचो, उत्साहाचो सण. आणि ह्या सणाची खरी सुरवात जाता ती फातोडेर केल्ल्या अभ्यंग स्नानान, काट्टे फोडून आणि सातविणीच्या सालीचो रस पिवन. हे कोडू खावपाच्या फाटी श्रद्धा तर आसाच, पण भलायकेच्या नदरेंतल्यान एक व्हड विचार आसा. आणि तोच व्हड विचार आमी आयच्या ह्या खासा कार्यावळींतल्यान जाणा जावन घेतली. आश्विन म्हयनो सोंपपाक आणि कार्तिक म्हयनो सुरवात जावपाक आमच्या कडेन गोंयान येता तो दिवाळीचो सण. दिवाळी म्हळ्यार दिव्यांचो उत्सव. आमच्या पुर्वजांनी काळखा कडल्यान उजवडा कडेन वचपा खातीर दिवाळी मनोवपाची परंपरा जी आसा ती सुरू केल्लेली आसा. आणि ह्या दिवाळीचो उत्सव जो आसा हो म्हळ्यार सत्याचे असत्याचेर विजय मेळप. आणि तेका लागून आमच्या गोंयान परंपरा पळोवपाक मेळटा नरकासूर दहनाची. पूण पयलींच्या तेंपार नरकासूर दहनाची आयच्या सारकी परंपरा नसली. लोक जे आसले ते कारीट हेकाच नरकासूर मानताले, तेका चिरडटाले आणि साजरो करताले दिवाळीचो उत्सव. नागज्योतिषपूर म्हणजे आतांचे आसाम, थंय नरकासूर नांवाचो राक्षस आशिल्लो. वृत्ती ताची राक्षसी आशिल्ली आनी तो सगळ्यांक पिट्टालो अशें म्हणटा. आमगेल्या हातूंत पुराणांत की 16,000 ताणें चलयांक जे पळय आसा बंदिस्त करून दवरिल्ले आनी तांचे कडेन तो लग्न जावपाचो आशिल्लो. आनी ताका जो पळय आसा ते 16,000 स्त्रियांक ते कृष्णान जे पळय आसा सत्यभामेक मुखार दवरून ताजो पहाटे जो पळय आसा ते दिवाळी दिसाक वध केलो. ती जे पळय झगडी जावन जे देवाचेर युध्द जावन जे देवाचेर ते जिखले, कृष्णान ताका सुदर्शन चक्राचे हाजेन वध केलो. आनी तो येता आसतना सगळे घरच्या लोकांनी पणत्यो दवरून दिपक पेटोवन म्हणजे पणत्यो पेटोवन ताचें स्वागत केलें. ताका लागून इतले दीस युध्द जाल्ले कारणान सगळे जे पळय आशिल्ले युध्दाक गेल्ले आनी युध्दाक गेल्ले कडेन आंगाक दूख जाली आनी ते दूख काडपा खातीर जे पळय आसा घरा कडेन येवन तांकां तेलान जे पळय आसा मर्दन करून उदकान न्हाणोवपाचें कारण कितें काय जर आसत ते युध्दाक गेल्ले आसा ते दूख काडपा खातीर उदकान न्हातात. दिवाळीचं धनपूजन हे मुख्यत्वे करून 3 प्रकारचं असतं. पहिल्या दिवशी म्हणजे वसुबारसीच्या दिवशीपासून दिवाळी सुरू होते. या दिवशी गोवत्स द्वादशी म्हणजे पशुधनाची पूजा असते. म्हणजेच अर्थातच निसर्गाचीही पूजा असते. निसर्गातली झाडं पेडं या सगळ्यांचं महत्त्व आहे त्या दिवशी. नंतर दुसरा दिवस असतो तो धनत्रयोदशीचा म्हणजे धन्वंतरी जयंती असते. म्हणजे आरोग्याचा देव आहे तो आणि देवांचा वैद्य आणि वैद्यांचा देव अशी त्याची ख्याती आहे धन्वंतरीची. तर या धन्वंतरीचं पूजन म्हणजे धनत्रयोदशी म्हणजे आरोग्यम धनसंपदा असं. आरोग्य हेच धन दुसऱ्या नंबरवर. आणि तिसऱ्या दिवशी नरक चतुर्दशी अमावस्येच्या दिवशी. आणखीन नंतर लक्ष्मीपूजन असं तिसऱ्या नंबरवर. असं दिवाळीच्या धनपूजनाचा क्रम आहे. पहिला जे निसर्ग आणि पशुपक्षी धन जे आहे त्यामध्ये मुख्यत्वे करून झाडं पेडं हे सगळं येतं. औषधी वनस्पती येतात. पयलींच्या तेंपार कशें आसलें की मनशाचें जीवन जें आसलें तें वनौषधीचेर अवलंबून आसलें. कित्याक आयच्या सारकी ॲलोपॅथी, युनानी, आयुर्वेदीक ही उपचार पद्दती त्या काळार नसली. ताका लागून मनशाचें जिवीत जें आसलें हें सैमाक लागीं आसलें. आनी दिवाळीचो उत्सव जो आसा, सण जो आसा हो आमकां सैमाच्या लागीं व्हरपी असो उत्सव आसा. कित्याक त्या कालखंडान आमचें भात जें आसा तें कापलें वयता आनी तेचो सुगंध जो आसा तो मनशाच्या नाकान वयता. आनी तेका लागूनच हे भात जे आसा त्या भाता पासून फोव करप
आणि फोव खावच्या पयलींच तिखट फोव, गोड फोव, दुधातले फोव हे सगळे खावच्या पयलींच आमच्या कडेन कारीट जे आसा ते घेवपाची परंपरा आसा. कारीट जे पळय आसा ते दिसाक विशेष करून हे खातात कित्याक कारीट एक कोडू आसता. आंगातली कितें कोडसाण जर आसत ते वचपा खातीरूच जे पळय आसा ते कारीट फोडटात आनी मातशे जिबे लायतात आनी ताचे नंतर मागीर गोड खातात. दिवाळीन हे जे फळ तुमकां दिसता हेजे आतां सद्या बारीक आसा पूण ते मागीर व्हडले जाता, मातशे येदे जातले, तर हेका आमी कारीट म्हणटा गोंयांत. तर ह्या फळाक खूब दिवाळीन म्हत्व आसा आनी तें सायंटिफीक नांव जें आसा ते कुकुमीस ट्रायगॉनस तेजें सायंटिफीक नांव आसा. आनी दिवाळीन नरक चतुर्थी जाल्या उपरांत दुसरे दिसा जेन्ना दिवाळीची सुरवात जाता तेन्ना ती गोंयान ह्या फळाक पांया पोंदा चिड्डून जातात. आपल्याकडे पहाटेला दिवाळीच्या दिवशी कारीट फोडण्याची प्रथा आहे. हे अतिशय एक औषधी गुणधर्म असलेलं हे फळ आहे. आणखीन हे मुख्यत्वे करून त्वचा विकार आणखीन फंगल इन्फेक्शनसाठी नखामध्ये जी हे होतात, नखातली पोर जी होते त्यासाठी त्याचा उपयोग असतो. हे जेन्ना पांया पोंदा चिरडटात तेन्ना गोविंदा गोविंदा अशें म्हटलें वयता सकाळच्या पारार आनी मागीर तेजी जी चव घेतली वयता इल्लेशे बोटान. ॲप्सेस होतात किंवा हे जे गळू आणि हे जे सगळे पित्ताचे सगळे उष्णतेचे फोड वगैरे असतात त्याच्यावर सुद्धा ते कारीट लावलं जातं गरम करून. किंवा ते कृमीनाशक आहे, त्वचेचं हे सांगितलं या पद्धतीने ते वापरलं जातं. कफाचा नाश करणारं आहे असं ते खूप सुंदर औषधी ती वनस्पती आहे. किंवा बुद्धिमांद्य, फिट्स येणं या पद्धतीचे सुद्धा त्याच्या तेलाचे आणि अशी बरीच संशोधनं आहेत झालेली. आणखीन ते विविध ठिकाणी विविध प्रकारे वापरलं जातं. दिवाळीन पाडवो जो आसा, गोरवा पाडवो, तेन्ना ह्या कारीट जेन्ना व्हडले जाता मातशे तेन्ना तेज्या मदीं हीर तोपून तेजे पांय कशे करता प्रतिकात्मक. आनी एक कारीटेची तकली म्हणून तेका जॉयन केली वयता आनी अशी बारीक गोरवा जी आसा ती प्रतिकात्मक गोरवा केली वयता आनी ताचो शेणाचो वाडो घालून ती गोरवा भितर ठेवून अशे गोरवा पाडवो ह्या गोरवांक एक म्हटल्यार रिस्पेक्ट दिवपाचो सण आसा. तर तोय त्याय सणान हेका म्हत्व आसा. जशे कारीट कांय कडेन खातात तशेंच कांय भागांनी सातवीण म्हणटा त्या सातवीणेची साल जी आसा ती साल लोक वापर करता आनी ही साल जी आसा ती डिसेंट्री, डायरिया सारकी जी दुयेंसां आसा तेतूनसून मनशाक त्रास जे जाता ते त्रास कमी करपाच्या नदरेंतल्यान उपयोगी पडटा. हे म्हाज्या फाटल्यान जे झाड आसा हे सातुनाचें झाड, तेका सातवीन सतपर्णी अशें म्हणटा. तर सातुनाचो उपयोग आमी पारंपारीक पद्दतीन जे कडू औषध आयतारचे किंवा बुधवारचे अशे पारंपारीक पद्दतीन घेताले तेतून तेजो आवर्जून वापर केलो वयतालो. तर खास करून दिवाळेच्या टायमाक तेची साल वापरली वयता औषधा खातीर, म्हणजे ती सकाळचे कडू घेता तितून. सातवीण हा ही खूप अगदी औषधी आणि कृमीनाशक मगाशी सांगितलं तसा त्वचा रोगांसाठी आणि पोटातला सगळं अजीर्ण, आम, अपचन हे सगळं जाण्यासाठी विरेचक म्हणून अतिशय उत्तम काम करतो सातवीण. आणखीन पहिल्या दिवशी ते औषध घेऊन सगळं पोट आणि जठराग्नी चांगला प्रदीप्त झाला की मग नंतर पोहे खाण्याची जी मजा आहे ना ही खूप चांगल्या प्रकारे आपल्या संस्कृतीने हे सगळं सांगितलेलं आहे. आरोग्य सांभाळून मग तुम्ही सणाची मजा लुटण्यासाठी या सगळ्या गोष्टी आहेत. ही साल काढून मागीर ती उकडून तेजे उदक घेवप आसता. कांय लोकां कडेन ते सातविणाची साल जी आसा ती साल मसालो म्हणजे तेतून तिखी, लवंग, मिरी हे सगळे धाडोन घालून तेची कांय कडेन चटणी करतात, तर कांय कडेन ते जे द्रव्य स्वरुपान ते घेतात. जे झाड आसा म्हज्या सायडीक तेका सातवीण अशें म्हटलें वयता गोंयान आनी मराठीन तेका सप्तपर्णी म्हणटात. तेजें सायंटिफीक नांव जें आसा तें एलिस्टोनिया स्कॉलारिस आनी कॉमन नेम आसा इंग्लिशीन ते ब्लॅक बोर्ड ट्री. तर एलिस्टोनिया स्कॉलारिस हो शब्द आनी ब्लॅक बोर्ड ट्री हे म्हणच्या फाटलें कारण अशें की पयलींच्या तेंपार ब्लॅक बोर्ड जे आसले फळे आसा आसले किंवा पाटी आसा आसलेली आमी बरयता ती, तर पाटयेचे जे फ्रेम्स आसा ते ह्या झाडाच्या लांकडा पासून तयार केले वयताले. तेज्या खातीर हेका ब्लॅक बोर्ड ट्री आनी एलिस्टोनिया स्कॉलारिस ही नांवां आसा. सातवीण हा मुख्यत्वे करून मधुमेहनाशक असाही सांगितलेला आहे आणि हा त्याचा खूप उत्तम आत्ताच्या सगळ्या या जमान्यामध्ये
अतिशय एक त्याचा चांगला उपयोग आहे. अन्नपचनाच्या प्रक्रियेमध्ये असा एक प्रकारचा शेळा कसा पोटात साठतो अशी एक आयुर्वेदाची संकल्पना आहे आम नावाची, आणि हा आम सगळ्या रोगांच्या उत्पत्तीच्या मुळाशी असतो. हा आम नाहीसा करण्याचं काम ही सप्तपर्णी म्हणजे सातविणाची साल करते. हे झाड वळखपाची एक एकदम सोपी गजाल म्हटल्यार ही जी फांदी असता ह्या झाडाची तेका ही 7 पानां असता. ही जे आता सगळे कडेन तुम्ही हे पानां सगळे क्लस्टर पळयता ते 7 पानांचे क्लस्टर असल्या कारणान तेका सप्तपर्णी किंवा सातवीण अशें म्हटलें वयता. आणि ह्या म्हयन्यान दिवाळी जशी लागीं येता तशी हेजो बहर सुरू जाता आणि हेका जी फुलां लागता तेका खूप सुंदर वास येता. पण कांय जाणां खातीर ह्यो वास असो म्हटल्यार असहाय्य आसता आणि अस्थमाचे जे पेशंट्स आसात किंवा कांय जाणांक एलर्जी आसता तर तेंच्या खातीर ह्यो वास जो आसा तो खूप त्रासदायक तांकां पडटा. तेच्या खातीर ह्या झाडाक आनी एकूय नांव आसा ते तेच्या खातीर आसूं शकता. तें नांव म्हटल्यार शैतान का पेड अशें बी म्हटलें वयता. आनी तशेंच डेविल्स ट्री हें बीन हेजें नांव आसा. तो ह्या गजाली खातीर ही अशी नांवां तेका मेळ्ळी आसूं शकता. आनी आमच्या गांवांत आमच्या केरी गांवांत हें झाड आसा तें स्मशान भुमीन आसा. आनी तशेंच हेची अशी पुजा बीन केली वयता कांय गांवांनी. शिरगांव हांगासर बिचोलीचे शिरगांव हो गांव आसा थंयसर एक हें झाड आसा. थंयसर तेका एक वेगळ्या प्रकारचो रिस्पेक्ट आसा. थंयसर मानस जी आसता थंयसर हें झाड आसा आनी तेका मानसे वयलो अशें बीन त्या जाग्याक नांव पडलां. सातवीण वृक्ष जो आहे त्याच्या मागे एक आपली सांस्कृतिक परंपरेचा एक चांगला संदर्भ माझ्या ऐकिवात आहे. आणि तो असा आहे की पूर्वी जी गुरु शिष्य परंपरा होती, आश्रम होते, हे आश्रम ह्या आश्रमांच्या अवतीभोवती या सातवीण वृक्षांची लागवड केलेली असायची किंवा त्या सातवीण वृक्षांच्या खाली बसून ज्ञानदानाचं काम चालायचं. एखादा गुरु आपल्या शिष्याला तयार करायचा, आपला शिष्य संप्रदाय असायचा आणि त्यांचं शिक्षण पूर्ण झालं की त्यांना निरोप देताना गुरु त्या सातवीण वृक्षाची फांदी त्याला द्यायचा किंवा रोप असेल काही, की यामागे असं होतं की त्या शिष्याने आपला ज्ञानसंप्रदाय आहे तो ह्या सातवीण वृक्षासारखा पुढे न्यायचा. आणखीन ती सातवीण वृक्षाची फांदी लावून त्याच्या विस्तारासारखा आपला ज्ञानविस्तार सगळा करायचा असा त्यामागचा एक संकेत होता. 7 मजले असतात या वृक्षाला, एवढा उंच तो वाढतो. म्हणजे मध्ये पानं, मध्ये खोड आणि त्याच्या भोवती पुन्हा अशी छत्री पानांची, असे 7 मजले या झाडाचे होतात. एवढे प्रचंड उंच वृक्ष असतात हे. अशा पद्धतीचा 7 मजली आणि इतका व्यापक असा ज्ञानविस्तार असा करायचा असा त्यामागे संकेत असायचा. आणि गुरुने शिष्याला भेट म्हणून हा वृक्ष, ही फांदी जे काही असेल ते दिलं जायचं असा एक संदर्भ आहे. सगळी परंपरा आमकां एक दाखोवन दिता की आमी आमचे जीवन जे आसा हें ग्रेस्त करतालो जाल्यार ज्या पद्दतीन गोड खाता तशेंच ते कोडू खावपाक जाय आनी ते खाल्ल्या उपरांतूच आमकां जगपाचें म्हत्व जें आसा हें कळूंक शकता. तर आयच्या ह्या खासा कार्यावळींतल्यान कोडू आमच्या खातीर कित्याक गरजेचें हें हांवें तुमकां आतां वेगळें सांगपाची गरज ना. दिवाळीचो फराळ खूब गोड आसता, पण तो खावपाच्या पयलीं कोडू खावन आपली कूड आनी मन शुद्ध करप गरजेचें. हे कोडू खावपाच्या फाटल्यान कितें शास्त्र आसा, हे ज्यो पारंपारीक चालीरिती आसात त्यो सांबाळटना तेच्या फाटल्यान फक्त श्रद्धा न्हय तर गिन्यानाच्या दृश्टींतल्यान तेचें कितें महत्व जावन आसा ते समजून घेवप गरजेचें. तर आयच्या कार्यावळीन हांगाच थांबता. तुमकां समेस्तांक पळोवप्यांक प्रुडंटा कडल्यान दिवाळीची खूब खूब परबी.